ॲक्च्युली आम्ही 19 नोव्हेंबर 2024 जे की काल आम्ही 2:15 वाजता एक रुटीन पेट्रोलिंगाक येयल्ले साकवार IDC आनी हांगा पार्किंग यार्डाक पयलें जाल्यार 2 एबंडन गाडी दिसल्यो आमकां विच इज सस्पिशियस. लागीं येवन पयलें जाल्यार थंय लिकराचो स्मेल येतालो. सो आमी हांगा पेट्रोलिंगाक 2 आमचे स्टाफ दवरले की कोण ड्रायव्हर क्लिंटर बीन कोण येता जाल्यार पळोवया म्हणून. सो इवेंच्युअली इवनिंग पर्यंत कोण येवना. सो वी कॉन्टेक्टेड टू अवर हेड ऑफिस and under the guidance of the Commissioner of Excise, Additional Commissioner of Excise, Assistant Commissioner of Excise and Superintendent of Excise हांकां कन्सल्ट करून मागीर आमी रेड मारली. आनी रेड मारतना आमकां तितून इंडियन मेड फॉरेन लिकर जे की रॉयल सिलेक्ट ऑफ 180 ml आनी इम्प्रेशन विस्की ऑफ 180 ml एक गाडयेन मेळ्ळो. आनी दुसरे गाडयेन आमकां मेळ्ळें एवरग्रीन विस्की ऑफ 750 ml. एनी आयडिया खंयच्यान आयली कितें आसा गाडी सद्याक तर आमकां कांयच आयडिया ना. इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. हेजेर आतां आमकां कळटलें फुडें. बेजिकली बिकॉज महाराष्ट्र इलेक्शन चालू आसा आनी गाडयो हांगा पावल्यो. ड्रायव्हराक बी तुमी हें केला ना, ड्रायव्हर आमच्या कॉन्टेक्टाक येवना. कोणूच ना. ना बेजिकली तुमी गाडी सकट रेकॉर्ड सीज केल्लो आहा. हां, वीथ व्हेकल. एबंडन गाडी. कित्याक ताजो 2 ट्रक रोड आसा. 2 आसा. एक सद्या हांगा आसा आनी एक आमी एक्सायज कस्टडीन दवरला. अरावंड व्हॅल्यू कितलो आहा टोटल? एक गाडयेचो व्हॅल्यू आसा 70 lakhs 8,000 लिकर गुड्स, 70 lakhs 8,000 ऑफ लिकर गुड्स. आनी दुसऱ्या गाडयेचो आसा 64 lakhs 80,000. इन्क्लुडींग व्हेकल अरावंड 1.5 crore जातले. इन्क्लुडींग व्हेकल म्हणल्यार दोगांची मार्केट प्रायस पळयली जाल्यार 25 lakhs आसतली. दॅट कम्स टू लिकर जो जाता दोनी मेळून 1,34 lakhs 88,000 जाता आनी 50 lakhsची गाडयोची व्हॅल्यू जाता. सो आनी फुडें डिटेल कांय ना सद्याक तुमच्या आतां गाडी एबेंडन करून गेला आतां आमी त्या एक्सायज कस्टडीन आमच्या घेताले. सो बेज रजिस्ट्रेशन नंबर कितें डिटेल्स मेळ्ळा तुमकां कितें इन्वेस्टिगेशन डिटेल्स आमकां आसा. सो आतां इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. तेजे वयर आमकां कळटलें फुडें कितें आहा. बट दीस गुड्स हॅव बीन सीज नाव. This goods has been seized and taken into the excise custody.